देवाच्या डोंगरार चढूया, ताच्या मंदिरांत जमूया. देवाच्या डोंगरार चढूया, ताच्या मंदिरांत जमूया. Sorbesporaco porwo, surdogra poros vorto. Sorbesporace mondi, sogla poros uzvorte. Devacha dongrar zoruya, tacha mondiran zomuya. Devacha dongrar zoruya, tacha mondiran zomuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आयज आमी मागीर बार्टोलेमेच्या नव्यानाक सुरवात दिता आनी आयचो विशय जावन आसा जेजूचो पोरजो शिंपडावन जेजूच्या गोवाय जावया. तशेंच आयच्या दिसा आमच्या देसाच्या सुटकेचो दीस आमी मनयतना आखी पवित्र सभा मारिया आमचे मायेचे सारगार मनाची व्हड दबाज्यान परत समोरता. जेजून आपल्या आवय मारयेक कुडी वतम्या सयत स्वादार गेली. केदें व्हड भाग तिका फावो जालें, पूण सायबीण माय आपले जिवीतभर जेजूचो पोरजो शिंपडायलो हाचे नियाळ करया. सगळ्यांक ती जेजू तशी हाडून मारीन पावली आनी हे तरेन जेजूची पयली गोवाय जाली. तर तिचे भाशेन ल्हानवी सोंसणी आनी देवाच्या उल्याक सदांच राजी जावन आमी जेजूचो पोरजो शिंपडावन पावया आनी हे भाशेन जेजूचे गोवाय जावया. कोवीड पिडेक लागून जायतीं कश्टावतात, जायतीं भाव भयणां मेळ्ळ्यात आनी जायतीं घरांत आसात. तरी जाता ते भाशेन आमी जेजूचो पोरजो शिंपडावन ताचे गोवाय जावन ह्या मिसा बेगीन पवित्र आत्म्याचो आदार मागुया. मोकाळ बाबा भयणीनो, आयच्या दिसाक सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां 3 समारंभे आमी समारंभता. भारत स्वतंत्रतायेचो दीस, सर्गीची आवय स्वर्गार व्हरण्याचो दीस आनी आमचो आस्कारी बागोन बार्तोलोमियो हाचो पयलो नव्यानाचो दीस आयज समारंभता. बाबा भयणीनो, ह्यो तिनूय समारंभण्यो करतना आयचो विशय आमकां उगडास करता. जेजूचो पोरजोळ जावया आनी शिंपडावया, गोवाय जावया. तर आयच्या दिसाक गोवाय म्हज्यान कसो जावंक जाता काय? साबार प्रस्न. साबार पावट गोवाय जावंक हांव चुकला. साबार पावट जेजूचो पोरजोळ शिंपडायतलो, परमळ शिंपडायतलो, चुकला. शिंपडावंक ना. आयच्या दिसाक ह्या मिसा बुलदनाक देवाचो आदार आमकां मागुया. सगळे दूख धरून हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. हे पासत बागयोन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. देवाक दिनवासूक मोहिमा उचारुया. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा,
आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिन वाचताव, तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुत्रा, सुम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमचे मागणे आयक. तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोस तूं पवित्र, एकलोस तूं ईश्वर, एकलोस तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर राष्ट्राच्या दुनिया आमच्या मोगाळ बापा, ज्या दिसाक तुवें आंकवार मारयेक कुडयोत्म्या सयत स्वर्गार मोहिमेक उबारून व्हेली, त्याच दिसा भारत देश आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. तुजे जाणवायेचे आनी मोगाचे व्हड खुणे पासत आमी तुका दिनवाशी काळजान तुजे उल्हास आठयताव. आमचे स्वर्गीचे मायेचे आसऱ्या काल भारत मातेच्या सोमेस्त सोर भुरग्यांक वायटांतली निवार आनी ओत्म्यांत तांकां सदांकाल स्वर्गार सुखेस जिविताची भरती पावूंक फावो कर. या आमी मागताव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेले वाचप. स्वर्गात देवाचे मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कोराराची पेट दिश्टी पडली. आनी उपरांत स्वर्गात एक मोठी खुणा दिश्टी पडली. सुर्यान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांया तोळा चोंदरी आनी तिचे तकलेक 12 नखेत्रांचो मुकुट. ती पाळून जावची आसली आनी तिच्या प्रसूत वेणीक लागून ती बोबो येयली मारताली. आनी एक खुणा स्वर्गात दिश्टी पडली. एक बोळीश तांबडो लाल 60 तकल्यांचो आनी 10 शिंगांचो आर. ताच्या दर एके तकलेक एक मुकुट आसलो. ताणें आपले शिंपडेन मळबावेल्या नखेत्रांचो एक तिसरो वांटो कोसळोवन संवसारांत उडयलो. आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासून प्रसूत जावन आसली ते बायले मुखार हात उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोखणाचे भेट पेटीन पोरसांचेर रात चलयतलो तो. तिच्या भुरग्याक नीट देवा सोरशी आनी ताचे सोदरे सोरशी उबारून घेतलो. आनी बायल ओरोण्यांत पडून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केल्लो. तेन्ना स्वर्गात एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाच्या तारान पुत्री आनी राजवटी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार राखण जाली. देवाचे उतरले. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, ओफीच्या भांगरांत न्हिदतली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. सगळीं म्हणुया, ओफीच्या भांगरांत न्हिदतली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. राजपूर तुका नोमान करून येता. ओफीच्या भांगरांत न्हिदतली तुज्या उजव्याक वसल्या राणी. आमचो जबाब, ओफीच्या भांगरांत न्हिदतली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आयक तुवें, चोत्राय तो, म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसर येता. तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजें सोरूबाय उरतलो राजा. तुजो पोती तो, ताची सेवा भोगती कर. आमचो जबाब, ऑफिसच्या भांगारान नेटवयलेली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आनंदाच्या संतोशाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरांत पोरणी प्रवेश करतात. आमचो जबाब, ऑफिसच्या भांगारान नेटवयलेली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी.
स्वर्गीय पावलो गोरीकारां कळयली पयले चितिवेले वाचन भावा भयणी तुमी देवाचे आत्माने मेळवली मनशां कसली ती दोबीच पडल्या मनशाचे नदरे तुमचे मदें जाणारां वो पदवेदारां वो पोचकुल्याची चडशी ना तरी जाणारां लॉजीक घालून जे कितें संवसार विशय मनोवतात त्याच देवान विचून काडला आनी शोभतेक लॉजीक घालून संवसार वचकोत म्हूण लेखता त्याच देवान विचून काडला तशेंच संवसार गोंयकी तिंकोत कसलेंच मोल नासतली म्हूण धरतात तांकां मोल आसतल्याचो नाश करून देवान विचून काडला हे परी कोणाच्यानूच देवा मुखार आपली गोडाय करूंक जायना त्याच तेन्ना तुमी क्रिस्तांवांच्या जिवान जियेतात देवाक तांकां आमची जाणवाय आमचें प्रमाणीकपण आमची पवित्रताय आनी आमचें तारण करून दिलें देखून बरोबरें आसा त्या प्रमाणे गोडाय दाखोवंक सोदतात तांणी सोम्या सभेन गोडाय दाखोवची देवाचे उपकारी देवाचे व्हड उपकार Sorves porak, soy, sorves porak, sorves porak, soy. Sorves porak, soy, sorves porak, sorves porak, soy. आणि बापान स्वर्गा वेली पण वेली कोडी आत्म्यान देवदूताच्या बराबर Sorves porak, soy, sorves porak, sorves porak, soy. Sorves porak, soy, sorves porak, sorves porak, soy. तुमचे सोबे आसूं मातुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसाक ही बोपात सांगली पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकराक आपूण हाडून ताचे लागीं आपली रेस्काय दिली हे परी सर्गीचे राज एकल्याक ताणें 5 तालेंत दिले दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1 जोड एकल्याक आपआपले कुशालकायेक परमणे मागीर भायर तो सरून गेलो 5 तालेंत घेतलो ताणें रोखडेच वचून ताचेर वेपार केलो आनीक 5 जोडले तेच परी 2 घेतलो ताणें आनीक 2 जोडले पूण 1 तालेंत घेतलो वचून जमीन पडली आनी तो थंय ताणें दर्यांत दिल्लो उडून दवरलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता प्रतीच्या बाबा आयचो सेवादोर आमकां उगडास करता ती खुशालकायेन सबरोवणी आमी करता पयली सबरोवणी भारत देशाचो स्वतंत्रतायेचो दीस आमी सबरवता दुसरे सुवातेर आंकवार मारिया आमची स्वर्गार व्हरण्याचो दीस सबरवता आनी तिसरे सुवातेर आयच्या दिसा वागून बार्तोलोम्यो आमचो आस्तानी हाचो उगडास आमी करता तिनूय परबो तिनूय सबरवण्यो जायत्या आमकां आयच्या दिसा शिकयता पयले सुवातेर भारत देश आमचो स्वतंत्र त्या स्वतंत्र जाल्ल्या देशांत आमी दर एकली जियेता जाल्यार पयलोच प्रश्न आमकां दर एकल्याक करुया खरेंच हांव स्वतंत्र आसा काय हांव दुसऱ्यांचें जिवीत स्वतंत्र करता काय हे प्रश्न कारण हे प्रश्न कित्याक जेन्ना हांव स्वतंत्र आसतलो दुसऱ्यांची स्वतंत्रताय हांव वाडयतलो जेन्ना हांव स्वतंत्र ना हांव खुशाल ना दुसऱ्यांची खुशालकाय दुसऱ्यांक स्वतंत्र हांव कसो करतलो
ह्या स्वतंत्र जाल्ल्या देशांत हांव जियेतना कितलींच बाबा भयणीनो आडखळ्यो कितलेच प्रश्न आसा. आयज आमी टीव्हीचेर पेपरांचेर वाचल्या कितलेच प्रश्न. हे प्रश्न आनी हे पेपर वाचतो न्यूज आयकतोच बरेंच भारत आमचो देश स्वतंत्रकाय ही स्वतंत्रताय जोडून जायते व्हड मनीस आपलो जीव ताणी दिलो. ही स्वतंत्रताय जोडून घेतली आनी दुबाव ना. ह्या वरवीं ते आपल्या जिवितांत परजोडले. आपल्या जिविताची गोवायकी दुसऱ्यांक दिवंक पावले जाल्यार आत्मार मारयेच्या जिविताचेर नदर मारया. तिणें केले भाशेन जेजू गोवाय जालो. परबळ शिपडयलो. आतां हो परबळ म्हज्यान तुज्यान कसो शिपडावंक जाता काय. जंयसर हांव आसा थंयसरूच रावन जायते बरेपण करूंक येता. पूण हें बरेपण करूंक सवाल मारून चुकला. बरेपण कोत्तल्याक हाडायला. बरेपण कोत्तल्याचेर निशेध मारला. वायट कोत्तल्याचेर निशेध मारचे बदलेक बऱ्याचो गुलाम जावचे बदलेक वायटाचो गुलाम जावप. आनी म्हज्यान म्हणूंक जाता काय हांवें जेजू परगोटला. जेजू सारको परजोडला. गोवाय ताका दिल्या म्हणूंक जाता काय. दुबावरे ना. दुबावरे ना. जाल्यार तिसरे सुवातेर तिसरी सोमोरोबणी आयच्या दिसाक दाखोवन बार्तोलोमेव आमचो आस्कारी आपल्या जिवितांत कितें केलें काय. जायते बरे शिपडायले. बरे शिपडायले. कितें उतर. आपल्या उतरांतल्यान दुसऱ्यांक बरेपण जोडून घेतलें. आपल्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांची खुशालकाय वाडयली आनी हे तरेन परजोड जालो देवाचो. गोवाय दिवंक देवाची पावलो. तर बाबा भयणीनो आयज म्हजें आनी तुजें कितें काय. ह्या स्वतंत्र जाल्ल्या देशांत खरेंच हांव स्वतंत्र आनी दुसऱ्यांची स्वतंत्रताय खुशालकाय हांव वाडयता वा देंवयता. आंकवार मारया तेणे भाशेन परजोडली आपल्या कोन्या वरवीं. शुभ वर्तमानांत आयच्या दिसाक 5 तारे दिल्ले आनीक 5 केले. 3 दिल्ले आनीक 3 केले. 1 दिल्लो पुरयन दवरलो जोडणी. देवान दर एकल्याक आमकां वेगवेगळ्या गुणांनी भरल्या. पूण ह्या वेगवेगळ्या गुणां वरवीं हांव कितें जाला. ह्या वेगवेगळ्या गुणां वरवीं हांव वाडला चडला पूण नाटकायेन भरला. ताका देवान जायते गूण दिल्या. ताचेर हांव कल्पना ताका सोकला उडोवंक हांवें प्रयत्न केल्या काय देवान दिल्ल्या गुणां वरवीं तो वयर चडटा चडोवंक म्हजो आदार दिला आनी देवाचो गोवाय जाला. जेन्ना दुसऱ्यांक आदाराचो जातलो जेन्ना दुसऱ्यांक बरेपण करतलो गोवायकी दितलो मनीस जावंक हांव पावतलो. केला काय म्हज्या जिवितांत ह्या वाग्योतान हांवें बार्तोलोमेव हांगासर आसा ताचेर बाबडून नदर मारल्या. ताच्या जिवितांत ताणें कितें केलें. वायट केलें काय बरें तें केलें. आयच्या दिसाक ह्या मिसा बद्दलांत वांटो घेतना बरी खुशालकाय दुसऱ्यांची वळखून घेवन दुसऱ्यांचें जिवीत स्वतंत्र करुया. दुसरे सुवातेर आंकवार मारयेन जेजू तिका स्वर्गार व्हेली. बेश्टीच फुक्याची व्हरोंक ना. केल्ले बरेपणाचो इनाम देवाक तिका दिलो. आयज म्हाका देव तुका देव कसलो इनाम दिता. आनी तिसरे सुवातेर ह्या वाग्यो बार्तोलोमेच्या परबेक तयार जातना हांव तयार आसा हो प्रश्न करुया. जरी तर हांव तयार आसा गोवायकी देवाक दितलो हांव जातलो. गोवाय हांव जातलो. परजोड देवाचो शिपडायतलो. तर होच परजोड देवाचो शिपडावून आनी शेवटाक गोवाय दितलो मनीस जावून दर एकल्याक ह्या दिसा वयतना देवाचो आदार आनी कृपा आमकां सगळ्यांक मागुया. उबी रावुया. ह्या वेळार भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक सोर पदवेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेस सांबावलो. आंकवार मरेतावन जल्मलो. पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्यान बसला. थंय तान जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठाण पातकाचे भक्षणे कुडीचे जिवतपण सासणाचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमची चिंतना आमची मागणी बापाक उबारुया.
जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. भारताचे सुखे सुसारी भारत देश स्वतंत्र करून उर्बेक वावुरले. तशेंच आमचे भारताचे राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळ्या तरेचे वायट गुलामपण पयस करून पावलां मारून ताका बापा लागीं बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमी क्रिस्ती भावा भयणांनी पातकी सैमाचे गोंदवणी परमणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे सुटले परमणे चलूंक आमकां करपाक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. दोन क्रिस्ती कुटुंबात आंबाळ मारयेची भोवती वाडोवन तिचे शेपूट आमी आपणाव आनी एका दिसा आमकांय सोड फावो जावं बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय बसयल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगानीच उपाय निगा घेतल्याक सस्मिकाय आनी गोठाय. पिडेंत कश्टावतल्याक बेगीच बेगोनी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बाबा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सोर पदवेदारा देवा, ह्या वेळार दोयेन केल्ली मागणी आमची आयक आनीकूय जायतें दुनिया आमकां मागचें आसा. ह्या वेळार तुजो आशिर्वाद आमकां मागता हांव. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पेटोवणे वेळार आमी गीत घेवया. C24 पेज 38. C24 पेज 38. मातयेचे भांगर करून शोकताय तूं एकाच उतरान. मातयेंतून आमचे जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्यान. दोयाल बाबा भक्तीपणा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वमता आमचे वरदान. तुका वमता आमचे वरदान. दोयाल बाबा भक्तीपणा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वमता आमचे वरदान. तुका वमता आमचे वरदान. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दरबाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा, आंकवार मारयेक दोबाजीक स्वर्गावरणाच्या दिसाक ह्या तुज्या अप्रूप देण्या खातीर आनी आमच्या देशाच्या स्वतंत्रताये पासत आमी तुका दिनवासताव. भारत नात्याची आमी भुरगीं तुवें साबार देण्यांनी आमकां भरल्याय. अशी तुजी दानां सोमेस्तांक ती वपूंक आनी ताचे बरोबर सोमेस्त आमच्या भावा भयणाचो वावर, कोश्ट, दूख, संतोश, हुस्के आनी ओत्रे तुका समर्पिताव. जेजूच्या अगोणीत मोगाच्या समर्पण केल्ली ही भेटवणी तूं मानून घे
आनी ती सुफोळ कोर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बळ. तो आमचें प्रथम आनी स्वतंत्रताय. ताचे आवयन आंकवार मारयेन ताणें केल्ली सोडवणेचें प्रथम फळ ताणें आमकां पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली. आनी अशें आमच्या संपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी बरवसो तिका केली. देखून ह्या संवसारांत संतोशभरीत उत्सवाच्या दिसाक तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माये बरोबर सर्गीच्या सोल दरबारां सांगाती निरंतरी आमी तुजें किर्तन गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणांची झोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. तो आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या सासनीक कोरोराचे रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एक कालसींतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची हांगा जमा जाल्ल्या भावा भयणाची खेरीत भाशेन आख्या संवसाराक पिडेक लागून कश्टवतात ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासनाक आमेन. प्रतीच्या बाबा भयणीनो, जेजूचो परजोळ शिपडावूंक ताचे गोवाय जावूंक आयज दुसऱ्यांची स्वतंत्रताय खुशालकाय वाडोवया. दुसरे सुवातेर आंकवार मारयेन दुसऱ्यांची बरेपण चिंतलें, बरें केलें. हेंच बरेपण हांवें करूंक जेजूक गोवाय जावंक मागुया. तिसरे सुवातेर बागेवन बार्तोलोमियो आस्कारी आमचो, ह्या आस्कोऱ्याच्या जिविताचेर नदर मारुया. दुसऱ्यांचे पाड घालूंक ना, दुसऱ्यांक बरें केलें, बरें दिलें. तर आयच्या दिसाक आमचे बापा हें मागणें म्हणटना बरें करून देवाक गोवाय दितले आमी सगळीं जावूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रास आयज आमकां दी, आनी आमची चुकलोल्यांक बक्षिताव, तोशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर दोय, पूण पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D40 पेज 69. D40 पेज 69. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, मोहिमेक पावलोले आंकवार मारयेच्या मोहिमेवंत पुताची कूड आनी रगत संतोश भरीत काळजान आमी घेतल्या. हे मागणें आमी तुका विस्वासान करतना
आमच्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यान केल्ली सदांच सुबामपणी सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद आनी देशांत नीत शांती मोग सदांकाल आसूं आनी आमी सोमेस्त आंकवार मारेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुकेस जिविताचे भोर्तेक आनी पुनर्जिवंतपणाचे मोहिमेक पावूं तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jezusia śmierć dotano, molo pritu ula soda, annuncio dos por corta, tum chamana ida gaita, magivot bapa. विनोद कर आमचे पासून भाग्यवंत बार्थोलोमेव. जेसून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया सर्वेस्परा तुझ्या दोन बुता भाग्यवंत बार्थोलोमेवान व्हडा भावार्थान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणेन आनी मोसोतीन तुजे पवित्र सोबेचे देखिवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक आमी पावू म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आमचे ठाई आसूं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया. T12 पेज 207. T12 पेज 207. Amche tai dura, busanga kanta, soda sopa, bumogal mai. Amche tai dura, busanga kanta, soda sopa, mai kakutiche, mai mogache.